Villagers escalate cemetery land dispute directly to the chief minister, sidelining the local panchayat. Locals demand answers over crematorium land as emotions run high. आमदाराचेर आमचो विश्वास आसलो पूण तेतून पयर जालें कितें गेले आमदार आमकां दोगले म्हणा करता जागा दिल्या ONGC ती फक्त पंचायतीक दिल्या क्रिमेटोरियमाक काय दिवं ना अशेंय उलयता तो आनी ताच्या पयलीं तो उलयतालो कितें की क्रिमेटोरियमूच भितर येवपा जाय म्हणून हे कसली फोटींग विश्वास कसो रावतलो आसा आमचो MLA पूण आमकां काय फायद्याचो न्हू तो त्याच्या आणि आमचे नात्या काबार सामके तेका लागून तूं आतां प्रश्न केल्लो न्ही तो सर MLA कित्याक ना ते कारण हे ह्याच्या पुढे तेका आनी आमच्याचे जावं सरपंचाचे आमचे कडेन कसले नाते रावचे ना काबार आमचो इशू आसा आमचो आसलेलो बेतूल पंचायतीचे हेजो पंचायतीचो आमचे मशानभूमी आमची मशानभूमी PDA काबार जाली ONGCच्यान भितर आसा तेन्ना ONGC नासलेली आज तेमी कितें केलां ONGC ती लुगार सगळी काबीज केल्या आनी ती कंपाउंड बील घातला आमी पयलीं कितें करताले आमकां लागीं पडटाले गांवासून आमचे मडी बिडी व्हरप शॉर्टकट अशें करताले शॉर्ट सामकें आनी शॉर्टकट सांगून आनी ताका लागून आमी येयले पूण आतां कितें जालां आमची ती मशानभूमी आसलेली ती मशानभूमी आतां भायर काडपाची केली कोणी ONGC तेमकां तेमचे डेव्हलपमेंट भरपूर चलता थंय काम तेमकां आडकळता म्हणून ती भायर घालपाची अशी तेणी ठरयलें आमकां आनी तेणी पंचायतीक लेवल हें केलें आनी पंचायतीक आनी आमकां म्हणून तेणी 3,000 स्क्वेअर मिटर आमकां लुगार दिली थंय अशी भायर पंचायतीच्या हेच्या भितरच कंपाउंडाच्या जाल्यार आज जर तुम्ही पळयशी न्ही त्या 3,000 लुगार भितर सगळे आजची लुगार सगळे पंचायतीन घर बांदून सोडले आनी हे गार्डन केला पार्किंग लुगार दवरले हे आनी आमकां लुगारच ना थंय आनी आमकां सगळे 100 स्क्वेअर मिटर लुगार दवरल्या तूं एक सांग या 100 स्क्वेअर मिटर लुगार ही मसमट बांदपाची कशी आनी ती वय घेवन मेन वाटेर पंचायतीन भितर सरता त्या वाटेर जवळ जवळ 5 मीटर अंतर इतले ते पुरी पडटा आमच्या मनाक पुरी पडना ते आमकां दिली 700-800 मीटर ONGC मशानभूमी आनी आमची थंय आसली पयलीं तितली दिली जाल्यार ती आज पंचायतीन नाच केली आनी आमकां 100 मीटर दिवन फटयता तो म्हणून आज आमकां हिंगा येवचें पडलें न्ही हातून पंचायत फेलियर जाली आमची क्रिमेटोरियम तेंच्यांनी थंय कांयच दवरूंक ना तर आतां आमकां CMान सांगला की आपूण ONGC कडेन स्पेशल उलयतलो आनी हांचो कितें प्रॉब्लेम आहा पळय तो सॉल्व करपाचो ONGCन ऑलरेडी जागा दिली ओके सर म्हाका सांगा की पंचायतीन ठराव बीन पास जालो हे 3,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी कितें बांदपाचो बीन काय ना आमकां काय म्हणून ना तेणी पंचायतीक आनी मशानभूमी दिल्ली आमकां काय ठराव तुम्ही कंप्लेंट बीन कोणाचेर घातिल्ली आसा हे वखती काय ना पंचायतीनच आमच्यावर कंप्लेंट केल्या पुलिशेन नेले आमकां ते बेतूल कारण हांव बेतूल जरी हांव म्हाजी मुख्यमंत्री आसलो जाल्यार त्या गांवचो जावं बेतूल गांवचो आतां ही स्मशानभूमी आहा ती तेंची जे आपले खारवी समाज जे आसा पारंपारीक जे मच्छीमार जे आसा तेंची फिशरमॅन आतां तेंची ती आसली पण जे आतां शिफ्ट केली 3,000 जागो दिलो 3,000 पंचायतांनी प्लस स्मशानभूमी म्हणून दिलो आतां तेंके आतां तेमी कितें केल्लें की आमकां जो सफिशियंट जागो आसा तो आमकां दवरलो आसतलो एक दितलो आमकां जेन्ना आतां बांदकाम जेन्ना चालू केलें तेन्ना पंचायतीच्या फुडल्यानच पंचायत ऑलरेडी जाली ताच्या फुडल्यानच 100 मीटर 112 मीटर भितर कितें बांदप जालें तेन्ना त्या लक्षात येयलें की आमकां इतलीच जागो सोडला म्हणून जेन्ना ते पयर वचून ते स्वता ईडी कडेन मेळ्ळे सुद्दां तर म्हाका आमच्या घराकडे हांव गेलो ईडीन जो नवो ईडी येयलो आसा जे चुकता म्हणून आतां ताका आमी सायडीचे हाडून दाखोवप जाली की बाबा हे एंट्रन्साचे जे सुरवातीचे तुमी जे 112 मीटर जमीन दिल्या थंय कशें बांदताले आमी सगळे म्हणजे तर जमीन आसली 700-800 आसली आनी हांगा तुमी शिफ्ट केल्या बरें म्हणतो सगळे पंचायत आनी सगळे बरोबर शिफ्ट करून भायर दिली पूण 3,000 दिल्या 3,000 बांदून तेच दिता आनी तुमी 100 मिटरा भितर बांदता जाल्यार 100 मिटरा भितर ती मागीर हें आसप आसता तेजे भायर लांकडां दवरपाचें आसता ते आनी रावताले थंय म्हणजे ताका लागून ताकाय दाखोवप जालें आनी मागीर एक सोल्युशन अशें तेमी पयले कडेन आसतालें की एटलिस्ट आतां नवीन काय जागो मेळचो ना पंचायत जाली ती जाली तेच्या आनी काय उलोवप जाली न्ही पूण आतां जो पंचायतीचे पयल्यान जागो आसलो पार्किंग लॉट थंय एक 300-400 मीटर जागो आसा विदीन कंपाउंडा भितरच आतां त्या लोकांचें म्हणणें कितें जालें ईडीक सांगलें की आमकां 100 मीटर आनी तो बी सुरवातीक तोंडार आहा एंट्रन्साचेर आहा आनी हो दुसरो जागो 400 मीटर आहा पळय तो पयल्यान आहा पंचायत काडून क्रॉस जाली
थंय जेन्ना हें करून तशें म्हणटकीर जालें आतां तुमी नवीन कांय आनी दिवचे नात आमचे 700-800 असले ती सोड म्हणजे हांगा सुद्दां दिता न्ही जाल्यार 100च्या बदला 400 तरी आमकां दिया अशें म्हणल्यार तेमी मानून घेतले पूण परत मागीर कितें जालें आनी पयलीं ओल्ड जें 100 मिटराचें काम थंय चालू परत केलें तेका लागून लोक बेजारले वचून तें काम बंद केलें पंचायतीक वचून मेळ्ळे तेणी ते हेणी सांगलें पंचायती मेळ म्हणून पंचायती मेळ्ळ्या कडेन तांकां आनी कितें तरी वेगळी वागणूक मेळ्ळी तेजी उलटा कंप्लेन जाली तो म्हणून सीएमा कडेन येवप जाल्लें आमदाराचेर आमचो विश्वास आसलो पूण तेतून पयर जालें कितें गेले आमदार आमकां दोगलेपणां करता तो एक फावटी कितें म्हणटा आमी जेन्ना ताका एक आमच्या थळांत जेन्ना आमचे फंक्शन जालें तेन्ना ताका आमी चीफ गेस्ट म्हणून हाडलो आनी तेन्ना तांचे उलोवप कितें जालें तुमकां न्हू आपूण हें बांदून दिता व्हडली तुमच्या गांवांत हे पंचायत बांदता आनी तुमकां स्पेशली तुमकां क्रिमिटेरियम तुमचे जे आसा पळय ती हांगासर बांदता अशें म्हणून तेन्ना तरी सांगलें म्हटल्यार हेजो अर्थ असो जालो की तेणी ONGCन ताका जागा दिल्ली कडेन आसा ताच्या भितर तो बांदतलो म्हणून आतां ती जागा तुमी आमकां ताका सामको फटयलो ती तेंच्यांनी क्रिमिटेरियम काय बांदूंक ना म्हणटकूच आमी ताका विचारूंक गेले तर सर तुमी कितें करता अशें जर करतात बरें हांव उलोवन तें हें करता म्हणूंक लागलो तो आपूण क्रिमिटेरियमाचें आपूण सगळें काम करता तें पळोवन गेल्यार थंय कांयच ना आतां परत तो आतां सोशल मिडियाचेर तो बायट दिता की ही जी जागा दिल्या ONGCन ती फक्त पंचायतीक दिल्या विनोद डेमराक काय दिवं ना अशेंय उलयता तो आनी ताच्या पयलीं तो उलयत जालो कितें की क्रिमिटेरियमूच भितर येवपा जाय म्हणून हे कसली फटींग विश्वास कसो रावतलो असा आमचो MLA पूण आमकां काय फायद्याचो न्हू तो आनी ताका लागून आमी पंचायतीक विचारूंक गेले तुमी एक मिटींग सेट करा आनी आमी सगळे उलोवन सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करुया तर पंचायतीची जी सरपंच आसा ती ताका फोन करता MLA आनी सांगता की सर एक मिटींग घेवया तर तो म्हणटा कितें आपूण आतां मिटींग घेवन तुमकां लागीं धरिना तेणे हात वयर केले ते बरें आहा आमी थंय मातशें तापल्या म्हणटकूच तांणी डायरेक्ट आमच्यानी कंप्लेन केली लोकांचेर कंप्लेन आतां म्हाका सांग ह्या सरपंचाचेर ह्या MLAचेर आमी कशे विश्वास दवरतले ताका लागून आमी आज हिंगा पावले आता ह्याच्या पुढे आम्ही त्याच्याकडे कसं वचोवचे ना त्याच्या आणि आमचे नात्या काबार सामके ताका लागून तूं आतां प्रश्न केल्लो न्ही हो सर MLA कित्याक ना ते कारण हे ह्याच्या पुढे ताका आनी त्याचे जावं सरपंचाचे आमचे कडेन कसले नाते रावचे ना काबार आमदाराचेर आमचो विश्वास आसलो पूण तेतून पयर जालें कितें गेले आमदार आमकां दोगलेपणां करता तो एक फावटी कितें म्हणटा आमी जेन्ना ताका एक आमच्या थळांत जेन्ना आमचे फंक्शन जालें तेन्ना ताका आमी चीफ गेस्ट म्हणून हाडलो आनी तेन्ना तांचें उलोवप कितें जालें तुमकां न्हू आपूण हें बांदून दिता व्हडली तुमच्या गांवांत हे पंचायत बांदता आनी तुमकां स्पेशली तुमकां क्रिमिटेरियम तुमचे जे आसा पळय ती हांगासर बांदता अशें म्हणून तेन्ना तरी सांगलें म्हटल्यार हेजो अर्थ असो जालो की तेणी ONGCन ताका जागा दिल्ली कडेन आसा ताच्या भितर तो बांदतलो म्हणून आतां ती जागा तुमी आमकां ताका सामको फटयलो ती तेंच्यांनी क्रिमिटेरियम काय बांदूंक ना म्हणटकूच आमी ताका विचारूंक गेले तर सर तुमी कितें करता अशें जर करतात बरें हांव उलोवन तें हें करता म्हणूंक लागलो तो आपूण क्रिमिटेरियमाचें आपूण सगळें काम करता तें पळोवन गेल्यार थंय कांयच ना आतां परत तो आतां सोशल मिडियाचेर तो बायट दिता की ही जी जागा दिल्या ONGCन ती फक्त पंचायतीक दिल्या विनोद डेमराक काय दिवं ना अशेंय उलयता तो आनी ताच्या पयलीं तो उलयत जालो कितें की क्रिमिटेरियमूच भितर येवपा जाय म्हणून हे कसली फटींग विश्वास कसो रावतलो असा आमचो MLA पूण आमकां काय फायद्याचो न्हू तो आता गांवांत घेवचे ना आनी ताका लागून आमी पंचायतीक विचारूंक गेले तुमी एक मिटींग सेट करा आनी आमी सगळे उलोवन सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करुया तर पंचायतीची जी सरपंच आसा ती ताका फोन करता MLA आनी सांगता की सर एक मिटींग घेवया तर तो म्हणटा कितें आपूण आतां मिटींग घेवन तुमकां लागीं धरिना तेणे हात वयर केले ते बरें आहा आमी थंय मातशें तापल्या म्हणटकूच तांणी डायरेक्ट आमच्यानी कंप्लेन केली लोकांचेर कंप्लेन आतां म्हाका सांग ह्या सरपंचाचेर ह्या MLAचेर आमी कशे विश्वास दवरतले ताका लागून आमी आज हिंगा पावले आता ह्याच्या पुढे आम्ही त्याच्याकडे कसं वचोवचे ना त्याच्या आणि आमचे नात्या काबार सामके ताका लागून तूं आतां प्रश्न केल्लो न्ही हो सर MLA कित्याक ना ते कारण हे ह्याच्या पुढे ताका आनी त्याचे जावं सरपंचाचे आमचे कडेन कसले नाते रावचे ना काबार